मोशा उक्रासा कोरा I Jezuci atea manu Mamateano pure sora Mi spiritu monitor koru Jadnik sivo pitor sorta Eucardiuria dajon koru Mi sabiti kaci zaya Zakorban kaci dukdoru Emoja uprasa kora I Jezuci atea manu Mamateano pure sora Mi spiritu monitor koru बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमची सोवे आसूं. बाबा भणीनो, पवित्र सभा आज जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाची परब करता आनी त्या सुमयार आमकां जेजू आपल्याकूच दिता आपकुशीन हें उगडास करता. हें ताचें दिवप आमी समोर उमतांव मिसाचे भेटींत आनी हाका लागून दर मिसाची भेट जिवी भेट. हे भेटेक खरो मान दिवंक आमकां शिकय म्हूण पवित्र आत्म्याताय हे वेळार भावार्थान मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परिवांट घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवाच्या बोगसोण्यांक मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. सुमया काकलूत कोर. Sumia kaklut kor. क्रिस्ता काकलूत कोर. Krista kaklut kor. सुमया काकलूत कोर. Sumia kaklut kor. देवा कारगां दिवन बराबर म्हणुया. महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सुमया देवा देवाची शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूल कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. होग्यापणान आमची मागणी करुया. जे सगळें आमी मागूंक सोदता त्या वेळार हे मागणे बरोबर बापाक भेटोवया.
कोरोना व्हायरस ही पिडा आमच्या गोंयांत आनी सर भोंवती वाडत आसा. सगळ्या घराक आनी सांबाळ म्हूण मागुया. आमच्या पिडीवंत बाबा भयणांक भलायकी मागुया. आमच्या कुटुंबांतले वांगडी तारवार आसात, परदेसांत आसात, भिरांतीन दीस काडटात, तांकां सगळ्यांक घराक आनी सांबाळ. जे येवंक सोदतात तांकां आपल्या गांवघरा बरे भाशेन पावय म्हूण मागुया. आमच्या जण एकल्याच्या गोरब्या खातीर मागुया. सुमया जेजू क्रिस्ता, आमच्या सुरवंडारा, तुज्या कोश्टा मन्नाच्या उगडासाक ओजेपाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक बरो. हें तुज्या नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू. जो बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. पोरजे कोडे उलोवन मोजसान म्हणलें, तुमी काल्तिकाय बगूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजांत कितें आसा तें वळखून घेवंक आनी तुमी ताच्या आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक सर्वेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां ओरोण्यांत राखलीं ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां काल्तीं केलीं, तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसलीं. हो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नोकळो आसल्यात. मनीस उण्यानूच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या सोगटा वरवींच येता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें. इजिप्ताच्या देसांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं तुमकां भायर काडलीं. त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात. उज्याच्या सोरपांनी आनी विचवांनी बल्लोल्या ह्या विस्तारदीक आनी भिरांकूळ ओरोण्यांतल्यान ताणें तुमकां चलयलीं. उदकाक सरंटल्या जाग्यार गोट निबोर कोळपांतलें ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या ओरोण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसलीं आनी हो मान्ना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नोकळो आसले. देवाचें उतोरी देवाचें गोडूपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसल्या. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसल्या. सियोना तुजे देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवट्याचे आडावे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदव केल्यांत. जबाब सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुश्ट गो दिवन तुका
तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता. सुळसुळीत ताचो सोब परगट जाता. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसलेम. जाकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता. इस्रायेलाक आपल्या कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसलेम. भागयोन पावलोन कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमी आशिर्वाद घालता तें आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रक्ता कडेन आमचो संबंद करता न्हय. आनी आमी मोडटा तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता. कित्याक आमी सगलीं त्या एकाच उंड्यांत वांटो घेता. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Soy sol restaurado, soy sol restaurado, soy, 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 soy. Soy sol restaurado, soy sol restaurado, soy, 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 soy. जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंडो. जो कोण उंडो काटा तो सासणांक जिवो आसतलो. Soy sol restaurado, soy sol restaurado, soy, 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 soy. Soy sol restaurado, soy sol restaurado, soy, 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 soy. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूंक. तुमची सौम्य आसूं. जिवांव परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. जेजून उरपोंचीक म्हणलें, हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंडो. उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मास. तेन्ना जुदेवां मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनीक आमकां आपलें मास खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी मनशाच्या पुताचें मास केल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सगळें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा. आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुनर्जिवंत करतलो. कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सवें रावता आनी हांव ताचें सवें रावतां. जसो जिवे बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसां तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गांतल्यान देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्विल्यांनी मान्ना केलो आनी तरी तीं मरून गेलीं. तशें हें न्हय. उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. हें ताणें काफारनावांत शिकयतना देवस्थानांत म्हणलें.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वखणी तुका क्रिस्ता. मोकाळ बाबा भणीनो, पवित्र सभा आज दोबाची परब करता सुमिया जेजूच्या कुडी रगताची. आमी म्हणटा कॉर्पुस क्रिस्ती, बॉडी ऑफ क्रायस्ट. जेजूच्या कुडी रगताची परब करता आनी जेजूची कूड आनी रगत आमकां फावो जाता दर मिसाचे भेटे वरवीं. आनी हाका लागून आज आमच्यांनी म्हणूंक जाता मिसाचे भेटेची परब. कित्याक जेजू खास म्हाका आनी तुमकां मेळटा पेट्टा, आमच्यांत येता, आमचोच जाता आनी आमी ताची जाता दर मिसाचे भेटेंत. आनी हाका लागून मिसाची भेट वेगळी पूण जेजूचीच कूड आनी रगत. बाबा भणीनो, मिसांत जेजू उडो घेता आनी म्हणटा घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. दाकां सोरो घेता आनी म्हणटा घेयात आनी पियेयात, हें म्हजें रगत. अशें म्हणून बाबा भणीनो, आपली कूड आनी रगत मिसाचे भेटेंतल्यान उंडो सोरो बदलून आमकां दिता. आनी कित्याक दिता बाबा भणीनो? आमकां आमची तान, आमची भूख भागोवंक. ही तान आनी भूख देव इस्रायल पोचेची भागोयता ओरोण्यांत. बासायल्या देसांत इजिप्तकाराच्या हातांतलीं भायर सरून ओरोण्यांत तीं आसलीं तेन्ना. आनी हाका लागून आयचें पयलें वाचप दुसरे सुमृतीच्या पुस्तकांतलें बाबा भणीनो हाचो उगडास कोत्ता. थंयसर सर्वेस्पोर देव मोजसाक इस्रायल पोरशेक उगडास करूंक लायता. कसलो उगडासो? कोण भाशेन देवान तांची तान भूख मारली. कोण भाशेन देवान तांकां ओरोण्यांतल्यान, भिरांकूळ ओरोण्यांतल्यान उज्याच्या सोरपा मदें, विस्वांनी विकाळ विस्वाच्या मदें निबोर कोरपांतलें उदक दिवन, माना दिवन तांकां चलयलीं, तांकां पोसलीं आनी तांची सेवा व तांची निगा घेतली. हें पयलें वाचप आमकां उगडास करता. आनी हाका लागून मोजस हे पोरशेक उगडास करून विस्वाशी देवाक विस्वाशी रावूंक आनीक ताका आर्गां दिवंक हो दिन वाचूंक आपयता. कित्याक देव पोरशेक विस्वाशी रावता. जरी पोरजा गुणगुणटा ही आनी तें ना म्हूण तरी देव पोरशेक साडिना, विस्वाशी रावता. आनी हाका लागून ह्या वाचपांतल्यान ताका उगडास करून मोजस इस्रायल पोरशेक देवाक विस्वाशी आनी चड दिनवाशी जावंक आपयता. आनी हाकाच लागून हो जाबा वासायचो सोर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या. बाबा भणीनो, हो जाबाब आमचो करुया. आनी जे देवान म्हाका तुमकां बरें केलां, म्हाका तुमकां पावला, म्हाका तुमकां आदाराक येवन आमकां हात दिवन उबारल्यांत कांयच उणें करूंक ना. ह्या बऱ्या देवाक हे मिसाचे पिडेंतल्यान आर्गां दिवंक वावरुया. बाबा भणीनो, आमी तर दुसऱ्या वाचपान गेल्या जाल्यार बागयोन पावलून कोरींतकारांक बरयल्ले पयले चिठींतलें वाचप. थंयसर पावलू बरोवन सांगता जेजू देवान दिल्लो एकूच सुपूर्ण उंडो. दुसऱ्या उतरांनी जेजू देवाचो पूत, ही देवाच्या पुताची कूड
आमकां तो दिता दर मिसांत आनी दिवन कितें कोत्ता आमकां आपल्या सोवें वाडयता आमकां घोट करता आमकां जिवी दवरता आमकां जिवाळ करता आनीक एकाच क्रिस्ताचे सांदे आनी एकामेकाचे वांगडी करता. दुसऱ्या उतरांनी जेजू मस्तक आमी सांदे जाता तो पवित्र सभेचें मस्तक आनी आमी ताची कूड शिवून ताचे जिवे सांदे जावंक पावता. हें तें बाबा भणीनो आज ह्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां भाग्यवन पावलो उगडास कोत्ता. तिसऱ्या वाचपांत जिवाच्या शिव वर्तमानांत गेल्या जाल्यार 16वें स्वर जेजू सांगता थंयसर तो आमचें खाण आनी पिवण तो आमचें जिवीत ताका खाता तो सासदान जिवा उरता. हें कळीत कोत्ता जेजू आपुणूच सांगता आनी हाका लागून तो आपलें मांस रगत दिवन आमचे संबंद आपल्या ताई आनी एकामेका ताई घट कोत्ता. आनी हेच तें कारण जावन आसा आमी जेजूक चिटकून रावंक आनी हेच तें कारण जावन आसा आमी एकामेकाक चिटकून रावंक. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू सांगता तुमी मनशाच्या पुताचें मांस केल्या बगोर ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सवें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा आनी ताका निमणे दिसा हांव पुनर्जिवंत कोत्तलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सवें रावता आनी हांव ताचें सवें रावता. बाबा भणीनो जेजू हे पिसाचे पिडेंतल्यान आमच्या काळजांत येता आमचें सवें रावता आमकां धीर बोळ दिता आमकां गोठाय दिता आमकां जिवान भरता आमचें निराशीपण काडटा आमकां बक्षिता आमकां नवीं कोत्ता आमकां पेकयता. हें तें व्हरतेपण बाबा भणीनो हे परबेचीं आनी मिसाचे पिडेचीं जें आयचीं वाचपां म्हाका आनी तुमकां उक्तीं कोत्तात. बाबा भणीनो तर ह्या वाचपांतलो नियाळ वाचपाचेर नियाळ केल्या उपरांत आमी आमच्या जिविताक कितें लावया. पयले सुवातेर बाबा भणीनो मिसाची भेट आमच्या जिविताचो मास. द होली मास इज अ सेंटर ऑफ आवर लायफ्स. आमच्या जिविताचो मास. कित्याक जो रोम आनी शेवट तोच तो जेजू आल्फा आनी ओमेगा आमकां आमचो जाता आनी आमचे भितर येवन बाबा भणीनो आमकां घट कोत्ता जिवी कोत्ता जिवी दवरता आनी सासरीक जिविताक पावयता. बाबा भणीनो परम संस्कार हे मिसाचे भेटेक म्हणटात. परम संस्कार म्हणजे पयलो हो मुखेल संस्कार. कित्याक दुसरे सगळे साक्रामेंत हे मिसाचे भेटेंतल्यान जावन येतात. कित्याक मिसाची भेट जिवी भेट आनी सगळे साक्रामेंत जिवे साक्रामेंत. आनी हेच तें कारण जावन आसलें आमचो संपलोलो बाब साहेब भाग्यवंत पावल दुसरो अशें म्हणटा म्हज्या 2 दिसाचो गोठ म्हणल्यार परम संस्कार मिसाची भेट. तो म्हाका बोळ दिता पवित्र सभेचें आनी सगल्या संवसाराचें म्हजे सेवे साकरेचें कार्य अर्थाभरीत करूंक. साद्या उतरांनी बाबा भणीनो परम संस्कार मिसाची भेट आमचो संपलोलो बाब साहेब ताका आमी भाग्यवंत म्हणपाक जाता. जोआंव पावल दुसरो ताची उतरां ही मिसाची भेट म्हणटा आपल्याक बोळ दिता कितें करूंक पवित्र सभेचें इग्रोज मातेचें आनी सगल्या संवसाराचें
म्हजे सेवे चाकरेचें कार्य अर्था बरीत मिनींगफूल करूंक पाळूंक बाबा भणीनो हें तें जावन आसा देणी देवाची. जेजू आपल्या पुता वरवीं ताणें आमकां दवरलां आनी हाका लागून हें आमी दर दिसाक ताच्या उगडासाक ताच्या मानाक कोत्ता. आनी हेच तें कारण जावन आसा हांवें तुमी बाबा भणीनो मिसाची भेट सिरियसली गंभीरतायेन घेवंक आनी तातूंत बरे भाशेन सुरवातेक शेवट पर्यान वांटो घेवंक. बाबा भणीनो पयले सुवातेर मागुया मिसाचे भेटेक आमच्या जिविताचो माज करूंक. कित्याक जो कोण मिसाचे भेटेक जिविताचो माज करता तो जेजूक आपल्या जिविताचो माज करता. बाबा भणीनो आतां निमणे 3 म्हयने 4 म्हयने जायत येतले. आतां 3 काबार जातात. आमच्यांनी खास मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक जायना हे पिडेक लागून. पूण आमकां एक सहयोग मेळटा जावं आमच्या टीव्हीचेर युट्यूबाचेर मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक प्रयत्न करुया. विसर घालचो न्हय मिसाचे भेटीचेर. जो कोण मिसाचे भेटीचेर विसर घालता तो जेजूचेर विसर घालता. जाता ते भाशेन वेळ करुया. कुटुंबा सांगाता घेवन आमच्याच घरांनी मिसाची भेट जी आमकां युट्यूबाचेर टीव्हीचेर वांटो घेवंक मेळटा तातूंत घेवंक. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो मिसांत जेजू आमकां भेटता आनी आमचो जाता. मिसांत जिवो जेजू म्हाका तुमकां भेटता म्हणून घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड. घेयात आनी पियेयात हें म्हजें रगत म्हणून आमचो जाता. आनी हांव आनी तूं ताका शेवल्या उपरांत ताची जातात. जेजू आमच्यांत मिसळ जाता आनी आमी जेजूंत मिसळ जाता. एक बरोवपी स्पिरिच्युअल ऑथर बरोवन सांगता ग्रेट थिंग्स हॅपन वेन गॉड मिक्सीस विथ अस. व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू घडटात आमच्या जिवितांत जेन्ना देव आमच्या जिवितांत मिसळ जाता. जेजूच आमच्या जिवितांत मिसळ जाता. आनी कित्याक जाता बाबा भणीनो आमकां बोगसूंक टू फॉरगिव. तो आमच्यान मिक्स जाता आमकां बोगसूंक आमकां पेकोवणी दिवंक टू हील आनी आमकां नवी करूंक टू रिन्यू अस. पयले सुवातेर बोगसूंक पातकांचें बोगसोणें मेळचे खातीर हें रगत वारवतलें. भाग्योन पावल एफेसकारांक बरोवन पयल्या आवेस्वरान 7 वळीन सांगता ताच्या रगता उदेशी आमकां सुटका आनी पातकांचें बोगसोणें मेळ्ळां. बाबा भणीनो वळखून घेवया भावार्थान आमकां जेजून कालवार दोंगरार क्रुसाचेर रुमकुळून मरून आमचे रगताचो शिंवर घातला आनी म्हाका तुमकां बोगशिल्यांत. कुर्सार रावून जेजू उदगाल्लो म्हणून बापा बोगूच नाका कितें करता तें नकळत. ही जावन आसा बोगसोण्याची भेट. आनी हाका लागून मातेवाचें शुभ वर्तमान म्हाका तुमकां सांगता तूं भेट भेटूंक उंच तार आयलाय. तुज्या प्रतिवाद्याचो तुका उगडस येता. तुजी भेट तुवें सोड. वच ताचे थंय शांती कर. बोगोस ताका बोगसून यो आनी मागीर मिसाची भेट भेटूय. बाबा भणीनो खायच्या काय मिसांत वांटो घेवचो न्हय. चिंतुया जेजून म्हजे खातीर तुमचे खातीर कितें केलां तें. आनीक दिनवाशी मनान बोगसोण्याच्या मनान वांटो घेवया. दुसरे वाटेन ही पेकोवणेची भेट. बूक बरयल्ले आसात बाबा भणीनो मिसाचे भेटेचेर. तांतलो एक बूक जावन आसा हिलींग थ्रू युकरिस्ट. सुरवातेक शेवट पर्यंत आमी पळयलें जाल्यार एक एक घडयेक एक एक स्टेपांत पेकोवणी आसा.
वेळ नाही सांगूक. देखून बाबा भयणीनो, मीस आमी तर बऱ्या मनान भावार्थान वांटो घेतलो जाल्यार म्हाका तुमकां जरूर पेकोवणी हिलींग दिताच. आनी आमी पळयता तो शोधपती म्हणटा, सोमया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एकूच तर उलय आनीक म्हजो चाकोर बरो जातलो. आनी आमी म्हणटा कुमन्यांव घेवच्या आदी याज्ञीक म्हणटा, ही देवाची शळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत तितली सुभागी. आनी आमी म्हणटा सगळीं, सोमया तुवें म्हजे भितर येवंक म्हाका फावो ना, पूण एकूच तर उलय आनी म्हाका भलायकी मेळटली. मास, द होली मास इज अ सॅक्रमेंट ऑफ हिलींग. पेकोवणेचें नुस्तें जेजू आमकां पेकोयता आपल्या रोगता उदेशी. ही पेकोवणी घेवंक आमी ओतरेकुया, भावार्थान सोत मानया आनीक बरी तयारी करून मिसांत वांटो घेवया. तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, पवित्र मिसाचें भेट आमकां नवसोन्य हाडटा, रिन्यूस अस, ट्रान्सफॉर्म्स अस. कित्याक जेजू खुद म्हाका तुमकां भेटटा. जो जेजूक भेटटा तो केन्नाच तसो उरोना, तो बदलताच. हें घडटा तुज्या भावार्था वरवीं. आनी हाका लागून म्हाका तुमकां नवसोन्यचें मन मागुया, नवसोन्यचें काळीज मागुया मिसाचे भेटेन. जेजू आपले रगत आनीक आपली कूड दिता आमकां नवी करूंक. आमच्यांनी मिसांत वांटो घेवन आदलींच मनशां रावंक जायना. आमी मिसांत वांटो घेतले फाटी आमी नवसोलेलीं मनशां जावंक जाय. सुमयाताय मागुया नवसोन्यचें मन. घोडये भशेन तुमचें काळीज निबोर जाल्लें आसा, फाटीं कितें जालां तें पळोवन तें सोडून दिवया. तो आसा जेजू आसा जो म्हजे खातीर तुजे खातीर मेला, जो म्हाका तुमकां नवें जिवीत दिवंक मेला, जो म्हाका तुमकां वेगोवंक मेला. आमचें ताच्यान घालुया. आनीक बाबा भयणीनो, असले मनान मिसांत वांटो घेवया. ह्या वर्साचो गोड एक विशय जावन आसा, तुमी म्हजे गवाय. यू आर माय विटनेसीस. मिसाची भेट निमणे सुवातेर बाबा भयणीनो आमकां पाठयता. बेश्टे पाठयना वचात म्हूण, पाठयता जें तुमी अणभवलां, जें तुमी आयकलां, जें तुमी शेवलां, जें तुमी आपणायलां तें वचून परगट करूंक. जेजू पाठयता आपल्या शिसांक. तेच भाशेन याज्ञीक जेजूच्या नांवान आमकां पाठयता कितें करूंक. जेजूचें जिवीत बऱ्या कोरण्या वरवीं परगट करूंक. बऱ्यो कोरण्यो म्हणटात त्यो मीठ आनी उजवाड जावन बरेपण शिंपडावंक. बाबा भयणीनो, आमचे थंय कांय नासलें, आमी कित्याकूच उपकार नासल्यांव ते घडये देवान आमचो मोग केलो आपल्या पुताक जेजूक दिवन. भाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन 5व्या स्वरांत 5 वळींनी सांगता, कांयच आमचे लागीं नासलें, कित्याकूच आमी उपकार नासल्या पातका वरवीं, पूण आमकां पातक्यांक मोक्षण दिवंक, आमकां पातक्यांक पेकोवणी दिवंक, आमकां पातक्यांक नवी करूंक, आमकां पातक्यांक ताचे गवाय करूंक जेजू खुद आमच्या काळजान येता. ताका घेवंक आमी तयार जाता तेन्ना आमच्या पातकांचें मोक्षणें मागुया. आनी मागुया जेजू लागीं आमी ताची कुडान रगो शेवदाव तेन्ना आमी जिवितांत ताच्या आनी एकामेकाच्या वाडूं. पवित्र सभा जेजू मस्तक ताचे आनी आमी सांदे इगोट करूंक. तिसरे सुवातेर ताचे गवाय कशें जोडी मोडी वचून आमी जेजूक परगट करूंक. आमेन.
उबे राहूया. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीशार वसणाराक आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभवलो, अकवार मरितान सोलमलो, पोंस पिलाताका ताणी गोस सुसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो नरकांनी गेलो, तो मेल्ले मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो शिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवेन मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमेन. आमची मागणी करूया. आमच्या बाप साहेबान, आमच्या बिस्म साहेबान, सगल्या बिस्पांनी याज्ञिकांनी मोठवाशांनी मिसाचे पेटीचो मोग करूंक आनी मिसाचे पेटींतल्यान आपले पोरशेक नवसल्लोलें पेकोवणेचें भोगसण्याचें जिवीत वांटूंक शिकय म्हूण बापा लागीं ताचे खातीर मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या गोंयच्या भारताच्या सरकारान सगल्या धर्मांक एक सारको मान दिवंक आनी धर्मा आड जी लारां व झगडीं झुजां उपर आसतात ती नपयत करूंक वावरूंक आनी शांतीन सगळे पोरशेक आनी सगळे धर्मांक जिवंक आदार करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. मीस आर्गांची भेट, दिनवासतेची भेट दर कुटुंबान हें ओळखून घेवंक आनी घडटा त्या वेळार ह्या पिडेच्या वेळार जावं टीव्हीचेर जावं युट्यूबाचेर हे मिसाचे भेटींत बऱ्या मनान खुशाल काळजान भावार्थान माणसं घेवन वांटो घेवंक आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक बरें मन आनी काळीज मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोत्ता हांव तुका. कोविड-19 कोरोना व्हायरस ही पिडा सगल्या संवसाराक आनी ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत वाडत आसा. आमच्या गोंयचे पोरजीन चडांत चड लोकांनी ओळखून हें घेवन घरांत भितर रावंक आनी पोरजेचे भाशेन हे पिडेचेर जैत व्हरूंक आमचे पोरजीन तांकां आदार आनी कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. हे कोरोना व्हायरस पिडेंत लोकांक साल्वार करूंक बरी करूंक जायते दोतोर नर्सी दुसरो स्टाफ जायतीं वावुरतात आनी तांकांय बी पिडा जाल्या ताचो गुन्यांव नासतना तांकां सगल्यांक राखान सांबाळ म्हूण आनी आमचे फिरगोजेचेर आनी आमच्या गोंयच्या शाराचेर देवाचो आशिर्वाद आसूंक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. परदेसांत आशिल्ल्या आमची वांगडी कुटुंबाची, आमची फिरगोजेंतली, आमची गोंयची, आमच्या भारताची, जावं तारवार जावं जमनीचेर तांकां सगल्यांक कोरोना व्हायरस पिडे मेकळीं दवर म्हूण आनी जीं घरां येवंक सोदतात तांकां बरे भाशेन घरां हाड म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. सर्गीच्या मोगाल बापा, तुवें तुज्या पुताक आमकां दिलाय देखून आमी तुका आर्गां दिता दिन बसता. तुजो पूत हे पवित्र मिसाचे भेटींतल्यान आमकां भेट्टा आमचो जाता आनी आमी ताचे जाता. तेन्ना आमी केल्ली मागणी आयकून घे आनीक आमकां दर मिसाचो भेटीचो वालोर ओळखून घेवंक एकामेकाक बगसूंक पेकोवणी मागूंक आनी पेकोवणी दिवंक आनी आमच्यान पेल्याचें जिवीत नवसरूंक तुजी कृपा दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
Tuśnieniem famosaną, Rinduwi nam kanilo, Munsha rangilo, Bijoy na dukaudo, Wakani dukababa, Shivaudo, Vakani dukababa, Diyanka Shivaudo, Vakani dukababa, Diyanka Shivaudo, Vakani dukababa, Diyanka Shivaudo, Tuśnieniem famosaną, Dahwalin pirunlilo, Munsha rangilo, Bijoy na dukasolo, Wakani dukababa, Diangkat mimpimu, Wakani dukababa, Diangkat mimpimu, Wakani dukababa, Diangkat mimpimu, Wakani dukababa, Diangkat mimpimu. म्हज्या भावा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या देवाक सुरबेजभर मानून घेव. उबी रावया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो गुणां गोवांचो उंडो आनी दाखां सोरो आमी तुका ओपून दिता. जशें जायते कोणयेचो एक उंडो आनी जायते दाखांचो एक सोरो आमी करून घेता, तशेंच तीच जेजूची कुड्यान रगत घेतल्या आम्हा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान सुपून एकवट जाय सकोर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबें आसूंक. तुमची सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर कळ्यें सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता संवसार सोरोपर्यान सोडवणेचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कोश्टा मन्नाचो उगडास घडोवन दवरलो. आपल्या धर्मदुतां बरोबर निमण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून कोत नासलेल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाची भेटवणी केली. अशें तो जालो तुका मानता तसली सुपून वाखाणेची बोली. ह्या व्हडत्या संस्कारान तूं तुजे पोरशेक पोसताय आनी तिका पवित्र करताय. हे तरेन एकेच पृथ्वेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकठायताय. देखून आमी तुजे कुरपेची गोडसाण साकून पुनर्जिवन जेजू सारकीं जावच्याक ह्या विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक लागीं सरता. आनी आतां सर्गीच्या दुतां सांगाती पृथ्वी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचली तुका सय सय, सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका सय.
उंचली तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी मुडलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परीन शेवण सातोस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी मुडलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबे रावया. भावार्थाचो गोठ परगटुया. Jésus melo, Jésus život celá, Jésus novia बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, हाके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर.
तांकां तुजे इश्टा कोतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखार मोळ पळेवूंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागतां. अंकवार मारये देवाचे माई सांगाती तिचे पोती भाग्योन तुजे भाग्योन दवरूंक दिता. सांज तुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. बाबा भणीनो, मिसाची भेट जावन आसा बोगसण्याची पेकोवणेची आनी नवसोन्नी दितली भेट. आमी एकामेकाक बोगसून पेकोवणी वांटूंक आनी नवसोल्लें जिवीत फुडें व्हरूंक आमकां शिकय म्हूण सुमी आतांय ताच्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशेनोत रेखतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, हातूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूंक. तुमची सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची गागलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची गागलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
हे मिसाचे पेटे खातीर सुमिया कारगां दिवया. जरी कास सुम्याक आमच्या काळजांनी शेवूंक जायना, ओत्मीक वाटेन ताका शेवूंक आमचो आवंडो वाडोवया. आनी बराबर म्हणुया, क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कोर. क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कोर. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका पुरूस कोर. नाणय म्हाका उदकान खोळवाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट कोरात. तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाका आय. तुज्या कायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सरूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मनांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजी सरशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भोगता सांगाती तुका वाकणच्याक. आमेन. प्रार्थुया. बापा, सासणांक तुजे दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मोय पासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवटून एकठांय करून त्याच उतरावरत्या सुखाचें सुफळ कुणा जेजूच्या मोडीक कुळेन रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक तुवें बासायलोल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूंक. तुमची सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बळकार. आमच्या गांवची आसगाली तूं,
दोन कळवण्यो. पयली कळवणी म्हणल्यार येता तो शुक्रार जेजूच्या काळजाक पेटयल्लो दीस, जेजूच्या काळजाची परब. त्या दिसाक आमी तुमकां आमचे मीस रिकॉर्ड करून धाडटले. आनी तेच बरोबर फारीकपणाचो आक्त आनीक आमचे फिरगोजेची बेठवणी जेजूच्या काळजाक हे मनान धरून पवित्र और होली आवर पवित्र साक्रामेंता मुखार पवित्र और रिकॉर्ड करून धाडटले. तशेंच आमी कळीत कोत्ता की सोमारा दीस लागून ते सोमाराक ते 30 तारीख पर्यंत ह्या म्हयन्याचे आमचें ऑफीस बंद आसतलें. कित्याक आमच्या वाठारांत जायत्यो कोरोना व्हायरस हे केसीस उप्रासल्यात आनी पिडा वाडत आसा. देखून समजून घेवचें, फकत एमर्जन्सी आसा जाल्यार तेन्ना फोना वरवीं वा पर्सनली कॉन्टेक्ट करचें. नाजाल्यार मागता आमचें ऑफीस बंद आसतलें. तशेंच आमी मागता लोक तुमी आयकनात, घरांत भितर रावात आनी अकोद ना हे पिडेक. लोक भोंवता आनी भोंवता देखून ही पिडा वाडत आसा. आमी उपकार मागता तुमचे लागीं, तुमचें जिवीत तुमच्या हातांत आसा. घरांत भितर रावात, गरजूच जाल्यार भायर सरात. सरकार हें सांगता, दोतोर हें सांगतात आनीच तुमकां आमी परत उगडास कोत्ता. रागार जायनाकात. तुमचें बरेंपण आमचें बरेंपण जावन आसा. देव बरें करूं.